तो गाल्फान इशू चल्लेलो आसा क्रायसीस कसो पळयता हो विशय तुमी आनी तुमी सरकारा कडेन उलयला सीएमा कडेन एक विषय कशा आसा गल्फांत जो इशू निर्माण जाल्लो आसा की तो खरें म्हळ्यार म्हणजे भारताच्या दृश्टिकोनातून पूर्ण जगाच्या दृश्टिकोनातून अत्यंत हानिकारक आसा की जगांक शांतता आसची म्हणजे मनशाचें लायफ आसा न्ही इतलें जें अत्यंत मौल्यवान आसा तें प्रिजर्व करपाचें अत्यंत आमकां सगळ्यांचीच आवश्यकता आसा आनी त्या दृश्टिकोनातून आज जें चल्लां म्हणजे कांय डेंजरस ज्यो गजाली आसा न्ही त्यो कोणी लक्षांत घेता आनी त्या दृश्टिकोनातून आमी आमच्या भारता कडेन इंडिये कडेन पळयता आसतना आमचे कितलेशेच भाव जे आसा ते गल्फ कंट्री मध्ये आपल्या रोजी रोटी खातीर थंय गेल्ले आसा आनी त्यामुळे तांच्या दृश्टिकोनांतल्यान चिंतेचो विशय आसा आनी हांगा जे इंडियेंत तांचे फॅमिली आसा तांच्या दृश्टिकोनांतल्यान चिंतेचो विशय आसा म्हणजे एक प्रकारचो आपल्या फॅमिली संदर्भांत जो आसा न्ही एक हळहळ जो आसा न्ही प्रत्येकाक दिसता त्यामुळे आमी भारता कडेन साकून जे आमचे PM आसून बाकी सगळे आमचे मुख्यमंत्री सगळ्यांचे कडच्यान की ह्या सगळ्या गजाली खातीर म्हणजे थंयच्यान आमचे जे भारतीय आसा तांकां थंयच्यान काडप हें अत्यंत म्हत्वाची गजाल आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान जशें फाटीं युक्रेन आनी रशियाची युद्ध जालें त्या वेळाचेर कितलेशेच भारतीयांक काडले की तशा तरेन आमकां तांच्या भारतांतले जे आमचे बांदव आसा तांकां हाडप हें तितलेंच गरजेचें आसा आनी त्या दृश्टिकोनाचे प्रयत्न सगळ्या स्तराचे चल्ले आसा त्यामुळे आमी देवा कडेन इतलेंच मागुया की हें एकदांचें युद्ध आसा थांबोवन की जे संकटांक जे लोक पडलेले आसा तांची एकदांची मुक्ती जावची आनी त्या दृश्टिकोनाच्यान आव्हान सगळे कडच्यान जें जायत आसा त्या दृश्टिकोनाच्यान हांव इतलेंच म्हणन की जे लोक आज थंय गल्फ कंट्रीक आसा की त्या लोकांनी आपलो म्हणजे सुरक्षिते खातीर जे आसा न्ही की ताणें भितर रावचें आनी जेन्ना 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 संदी मेळटी तातूंतल्यान त्या देशांतल्यान भायर सरून जे आसा न्ही भारतांत येवचें की त्या दृश्टिकोनान प्रयत्न करपाक जाय त्या दृश्टिकोनान सगळ्या स्तराचेर आमी एज अ सरकार म्हणून जे आसा न्ही की आमच्या गोंय सरकाराक प्रयत्न आमी आव्हान करतले त्या बरोबर भारत सरकाराक आव्हान करतले आनी विशेष PM किंवा हाय लेवलाचेर हे सगळे प्रयत्न चल्लेले आसा आमी इतलेंच मागया भारतीय लोकांचें आमच्या बांदवाचें जें आसा न्ही की गोंयकार आसा ते गोंयकाराचें आमचें आरोग्य आसा न्ही सुरक्षीत उरचें आनी खंयच्याच प्रकारची हानी जावची न्ही अशें आमी देवा कडेन मागया.